नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आयज संवसार पाडवो. हिंदू पंचांगा प्रमाण आयज नवें वर्स सुरू जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा म्हळ्यार नव्या वर्साचो पयलो दीस. 3:30 मुहूर्तांतलो हो एक शुभ मुहूर्त अशें मानतात. आयज सावन शालिवाहन शक 1946 क्रोधी नाम संवत्सर सुरू जाता. आयज सकाळी गुढी पूजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जातात. शुभ मुहूर्त आशिल्ल्या कारणान घरप्रवेश, नवी आस्थापना सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पायाभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशी कितलीशीच कामां आयचो दीस बरो मानून सुरू जातात. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा ते चैत्र शुद्ध नम अशे 9 दीस राम नवरात्र मनयतात. आयज सावन रामांच्या तशेंच हेर देवळांनी राम नवरात्रोत्सवाच्यो कार्यावळी सुरू जातल्यो. भजन, कीर्तन, नामस्मरण अशा कार्यावळींचो तातूंत आस्पाव जाता. वर्षभरात हिंदू पंचांगा प्रमाण 3:30 मुहूर्त शुभ मानतात. तातूंत आयचो संवसार पाडवो 1, दसरो 1, अक्षय तृतीया 1 आनी गोरवांचो पाडवो म्हळ्यार कार्तिक शुद्ध प्रतिपदा अर्दो अशें मेळून 3:30 मुहूर्त. राज्यांत लोकसभा वेंचणुकेचो प्रचार नेटान सुरू आसा. पयलींच उमेदवार जाहीर जाल्ल्यान काँग्रेसीच्या तुळेत सत्ताधारी भाजपान प्रचारांत आघाडी घेतल्या. आयज संवसार पाडवो 3:30 शुभ मुहूर्ता पैकी एक मुहूर्त आशिल्ल्या आयच्या दिसा काँग्रेसीचे उमेदवार प्रचाराचो नाल्ल फोडटले. काँग्रेसीचे उत्तर गोंयचे उमेदवार ॲडव्होकेट रमाकांत खलप आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी मतदारां कडेन संपर्क सादपाक सुरवात केल्या. दक्षिण गोंय भाजप उमेदवार पल्लवी धेंपो हांणी काल मडगांव वाठारांत प्रचार केलो. हे वेळार आमदार दिगंबर कामत, आदले आमदार दामू नाईक आनी हेर कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय मंत्री आनी उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नाईक हांचो उत्तर गोंयांत नेटान प्रचार सुरू आसा. सांखळे, दिवचल, पेडणे, पणजी ह्या वाठारांत तांणी संपर्क सादला. जसजशें मतदान लागीं पावता तसतसो प्रचाराचो नेट वाडत आसा. स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेड म्हळ्यार IPSCDL हांणी पणजेच्या मुळाव्या सुविधांच्या विकासात प्रगती केल्या. अत्याधुनीक मिलिंग मशीन ह्या स्मार्ट सिटीच्या रस्त्याच्या कामा खातीर हाडला. देखून शारांतले रस्ते आतां गुळगुळीत जाल्ले दिश्टी पडटले. फुटपाथ आनी इमारतीच्या मुखेल दाराची पातळी रस्त्याच्या पातळे प्रमाण दवरप ही कंपनीची मुखेल समस्या आशिल्ली. लोकांच्योय हे विशीं कागाळी आशिल्ल्यो. न्यायाधीशांनी रस्त्याच्या कामांची पळोवणी केले उपरांत ह्याय समस्येर उपाय काडटले अशें न्यायालयाक सांगिल्लें. शेनवारा मशिनां शारांत पावलीं. आतां रस्त्याच्या पातळेचो प्रस्न सुटावो जातलो. हें एक प्रगत आनी अचूक तंत्रगिन्यान आसा. मजगतीं स्मार्ट सिटीच्या कामाक जावपी कळावा खातीर मंत्री आनी पणजेचे आमदार आतनासियो मोन्सेरात हांणी पणजेच्या नागरिकांची माफी मागल्या. पणजेची कामां एकदां पुराय जाली की लोक हे सगळे त्रास विसरतले. पोरण्या शारांत नव्यो सुविधा दिवपाक वेळ लागता, पूण लोकांनी बरोच त्रास सोसून केल्लें सहकार्य विसरूंक शकचे ना अशें ते उलयलें. मजगतीं IPSCDL कंपनीन शारांतल्या गटार वेवस्थेच्या मॅपिंगा खातीर तज्ञांची सल्लागार समिती नेमल्या. ही समिती शारांतल्या गटार वेवस्थेचें मॅपिंग करपाक धोरण तयार करतली. ह्या समितीचें अध्यक्षपद IPSCDLचे वेवस्थापकीय संचालक तशेंच मुखेल कार्यकारी अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांचे कडेन आसतले. समितीत महानगरपालिका, भूसर्वेक्षण, उत्तर गोंय शार नियोजन प्राधिकरण, भौशीक बांदकाम खात्याचे कार्यकारी अभियंता, उदकास्रोत खातें आनी हेरांचो आस्पाव आसा. ह्या मॅपिंगाक लागून पावसाळ्यांत पूरसदृश्य स्थिती जावची न्हय हो हेत आसा. गटारांत व्हांवपी उदकाक येवपी आडमेळी, ड्रेनेज वेवस्थेची कार्यक्षमता वाडोवपाक उपाय येवजण ह्योय जापसालदारकी समितीचेर आसात. गटार, नाले हांची देखभाल आनी दुरुस्ती हाचोय तातूंत आस्पाव आसा. गोंयांत कांय जाण पर्यटक म्हूण येतात तेन्ना ते ऑफिसाची कांय कामां हांगसरल्यान ऑनलायन करतात. तांकां तांच्या ऑफिसाचें काम करूंक मेळचें म्हूण कोलवा दर्यादेगेर को-वर्किंग स्पेस तयार करतले, जाका लागून पर्यटन खात्यान इत्सुकां कडच्यान अर्ज मागयल्यात. फावो तितले अर्ज आयले की निविदा काडटले. पेडणे, मोर्जी आनी अश्वे दर्यादेगेरूय हे वेवस्था करतले. हाका लागून PPP तत्वाचेर काम करतले. थंय वट्ट 150 पर्यटकांची वेवस्था आसतली. थंय काम करपा खातीर सुवात, सर्वर रूम, कॅफेटेरिया, जेवणाची वेवस्था, परिशद घर, रांदची कूड हाची सुविधा आसतली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.